कोळशाच्या विशयाचेर आमी पळयलां की गोंयचे सरकाराक आपल्याचो फाटीचो कोणो आसा म्हणून ते विसरतात. कशें ते पळय, हो सरकाराचो सारको एक मॉडल, एक आयकॉन म्हणटा तो मनोहर पर्रीकार. ताणें म्हणिल्लें की आपूण डबल ट्रॅकिंग सावथ सेंट्रल रेल्वेचे अलाव करचो ना. कित्याक करचो ना? कित्याक एक दोन कंपनीज बेनिफीट जाता, सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक, गोंयकाराक कसलोच ताजो फायदो ना. आनी डबल ट्रॅकिंग ऑफ सावथ सेंट्रल रेल्वे डज नॉट बेनिफीट गोवन्स, इट इज ओनली टू ट्रान्सपोर्ट कोल. हें म्हणपी पर्रीकार. त्या पर्रीकाराचो फोटो मुखेलमंत्र्याच्या सायडीन आसता आनी सगळे बीजेपीच्या फंक्शनाक आनी बीजेपीच्या बॅनराचेर पर्रीकाराचें नांव वापरून अजून मेरेन ते मतांक येतात. त्या पर्रीकाराची लिगसी जी आहा ती ताणें आतां पुरली. हे सावथ सेंट्रल रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंग जेन्ना रेल्वे मिनिस्ट्रीन अनाउन्स केला, ताजेर पर्रीकार म्हणटा ती वस्त हाजे आनी फुडें बीजेपीन वापरूची न्ही. कित्याक तांणी ताजी लिगसी आज पुरिल्ली आहा. हें एक जालें. दुसरें, हें जें डबल ट्रॅकिंग जाता हें टुरिजमा खातीर जायना. कित्याक सावथ सेंट्रल रेल्वे फक्त 2 ट्रेनी दिसाच्यो, डेली 2 ट्रेनी आनी आठवड्याक 10-15 ट्रेनी अश्यो विकली थोड्यो ट्रेनी आसता. वालांकानी वता आनी खंय तिरुपती वता, अश्यो कमी ट्रेनी आहा. फक्त 2 ट्रेनी ताज्यो डेली आसता. सो हें डबल ट्रॅकिंग जावन टुरिजम वाडटलो म्हणटा ती वस्त फट. हें डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीरूच जाता आनी कोळसो म्हणटा तो आनी हँडलिंग जावचो ना म्हणून जो मुखेलमंत्री सांगता, हेंय बी फट. हें मुखेलमंत्र्याच्या हातान नाच. कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना गोंयचे बीजेपी कसलोच पावर ना. कित्याक हो कोळसो म्हणटा तो सेंट्रल गव्हर्मेंट चलयता आनी हांकां दम ना तांकां ना म्हणपाक. मुखेलमंत्र्यान जर फाल्यां म्हणलें की आनी आपूण कोळसो अलाव करचो ना गोंयांत, अशें जर गोंयांत कोळसो नाका म्हणून जर मुखेलमंत्री म्हणटा जाल्यार ताका फाल्यांच ते काडटा. म्हणटकीर मुखेलमंत्री जे सांगता की कोळसो आनी हँडल जावचो ना चड म्हणून, ती फट खबर. कित्याक तो मुखेलमंत्री उरतलो काय ना हें ताकाच खबर ना. हें पयलें आहा. दुसरें म्हणल्यार कोळशाचेर जेन्ना ग्रीन सॅस घालपाक पडटा तेन्ना ग्रीन सॅसाचेर थंय सुप्रीम कोर्टान मॅच फिक्सिंग करून सरकार हारता आनी कोळशाच्या कंपनीक जिखून दिता. हें कशें जाता हें आमी असेंब्लीन दाखयलेलें आहा. सो कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना सरकार गोंयांत आसा काय कितें हो प्रश्न पडटा. हांव जाल्यार तुका सांगूंक सोदतां की गोंयांत कोळशाच्या विशयाचेर गोंयांत सरकार ना. कोळशाच्यो कंपनी आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट गोंयकारांक कितें जाय वा कितें नाका ते डिसायड करता. ताजे मदीं कोळसो आमी घेवपाचो, आमी आमचो कुळमाव काबार करून उडोवपाचे. हो कोळसो तांणी गांवांतल्यान ट्रकांतल्यान व्हरपाचो. कुडचड्यार तांकां इवन बाय रिवर, युजींग द रिवर, तेंय बाय इनलँड वॉटरवेजाचो कोळशाच्या ट्रान्सपोर्टेशनाची तांची तजवीज आहा. हें सगळें जर पळयलें जाल्यार गोंयचो टुरिजम, गोंयची इंडस्ट्री, गोंयची ट्रेड काबार करून कोळसो हाडून गोंय काबार करपाक बीजेपी फुडें सरल्या. जर तांकां कापाजल आहा, तांणी सांगचें की गोंयांत आमी कोल इम्पोर्ट अदर देन लोकल इंडस्ट्रीक जाय, तो सोडून आमी कोळसो बंद करतले म्हणून. हें सांगपाची तांकां कापाजल आहा. आनी खंयचो जर दुसरो सरकार गोंयांत येता तांणी आपले सरकाराक दम आसपाक जाय की कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन आनी कोळशाचो इम्पोर्ट आमी बंद करतले म्हणून. ह्या मुखेलमंत्र्याच्या टायमार 10.76 मिलियन टन्स इम्पोर्ट ऑफ कोल जाता एवरी इयर. वाडिल्लो आसा हाचेच वेळार. आनी खंयच्या तोंडान तूं सांगता आनी वाडचो ना? तुका वयल्यान जर आदेश आयलो तूं वाडयतलो. आनी सावथ सेंट्रल रेल्वे डबल केल्या ती वाडोवपाकूच आहा. आनी सागरमाला म्हणटा येदो व्हडलो जो प्रोजेक्ट आहा तो कोळसो वाडोवपाकूच आहा. हें सगळ्यांनी दाखयलेलें आहा. दीस हॅज नॉट बीन रिफ्युटेड बाय द गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट इज अनेबल टू रिफ्यूट विथ प्रॉपर प्लॉजिबल एक्सप्लेनेशन. So when it comes to coal, there is no government in Goa. This is my stand, very clear. Government has surrendered to the coal lobby. This coal lobby does not benefit Goans, does not benefit Goa, does not benefit Goa's environment, does not benefit Goan trade, nothing. Nor the industry in Goa.
गोवा कार्बनीचो असो कोल घेता ताजे खातीर हें करना ते. हे करतात जिंदाल आनी अडानीक बेनिफीट जावपाक. हो कोळसो वता हॉस्पिटलाक जाता, थंय तांचे स्टील जाता आनी तांकां फायदो करपा खातीर हो कोळसो वता आनी हाजे खातीर गोंयची टुरिजम इंडस्ट्री काबार जातली. गेले ते असेंब्ली सेशनात हांवें दाखोवन दिलां कोळशा खातीर मुर्मुगांवची ट्रेड सिच्युएशन अशें आसा की मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटी दिसाक 3 ते 5 लायसन्सां ट्रेड लायसन्सां सरेंडर करतात. म्हळ्यार पळय कोळशाचो इम्पॅक्ट कितें जाता तो. खंयच्याय दुसऱ्या म्युनिसिपालिटीन गेलो, क्लास बी क्लास सी म्युनिसिपालिटीन जर गेलो जाल्यार दिसाक 2-3 ट्रेड लायसन्साक एप्लिकेशन जाता. हांगा ट्रेड लायसन्सां सरेंडर करतात, धंदो जायना. कोळशा खातीर फक्त कोळशाच्याच कंपनीचो धंदो जाता, उरिल्ल्यांचे सगळ्यांचे मरण जाता. पयले म्हणटा ते स्थानीक लोकांचे पुरमांव काबार जाता. कोविडान वास्कोकार कशे चड बेले हे सगळ्यांनी पळयलां. ताजे मागीर पर्यावरण काबार जाता. तिसरें बरे हाय क्वॉलिटी टुरिस्ट. क्रूज टर्मिनल आनी कोळसो कॅनॉट सर्वायव, कॅनॉट को एक्झिस्ट. हांगा एक सायडीन सोनोवाल सांगता की आपूण क्रूज टर्मिनल घालतलो, रोहन खोटो सांगता आपूण क्रूज टर्मिनल हाडटलो, दुसरे सायडीन कोळसो आहा. सो कोळसो आनी कोल कॅनॉट को एक्झिस्ट. हे सगळे इंटरनॅशनल मॉडेल्स सरकाराक खबर आसतना hands of the government are tied because the coal lobby is running this government. And everybody who spoke against coal has now done a U-turn, including the senior leaders of the BJP who are now even ministers. They have made very clear statements how coal is being brought to finish coal. But yet today they are in the government for development. Sankalp Abodkar is fighting on the floor of the house against privatization of yet another jetty, berth. That has also been privatized. They've announced. So एक दीस तो सगळो पोर्टूच प्रायवेटायज जावन कोळशाचो पोर्ट म्हणून जातलो आनी गोंयच्या सरकारान कांय करचें ना, उबी बसतले हातान. ही परिस्थिती जावपाची आहा. सरकार नवो जो येता गोंयांत त्या सरकाराक सांगपाची कापाजत आसपाक जाय की कोळसो आमी बंद करतले. We will not allow MPT to bring coal in excess of Goa's requirement. No more coal should be handled in Goa. Convert, make it a free port, but no coal. This is what we should say. वास्कोचे लोक इतल्याचेर पावल्या काझिनो तरी हाडा म्हणटात पूण कोळसो नाका हे अशें म्हणपाक लागिल्ले आहा. आनी हे म्हाका तांणी हांवें जेन्ना थंय आमचो आवाज म्हणून जो प्रोग्राम उपक्रम केल्लो तेन्ना लोकांनी म्हाका एक सांगिल्लें आहा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की कोळशाचे लॉबीचे फुडें सरकार जो शरणागत गेल्लो आहा, सरेंडर जाल्लो आहा, सरकारान मातसो चिंतचें की तुमकां गोंयकारांनी निवडून दिले, तांचे लंग्स काबार करून, तांची हेल्थ काबार करून तुमी अशें जें कितें करतात हाका तुमकां देव केन्नाच बक्षुचो ना. गोंयकार तुमची फुडल्यो पिळग्यो बक्षुचे ना. आनी ताचे खातीर नवो सरकार जो जाता ह्या सरकारचे क्लियर एक धोरण आसपाक जाय की कोळसो आमी गोंयांत एलाव करचे ना. टुरिजम जर फुडें वचूंक जाय जाल्यार कोळसो आनी टुरिजम कॅनॉट को एक्झिस्ट. लेट देम गो टू कृष्णापट्टनम म्हणटा थंयच्या मातसो म्हारग पडटलो कोळसो हाडपाक, काडूनय नाका तेंचे. हे सरकाराक जर सांगपाक कॅपेसिटी ना जाल्यार म्हाका दिसता सरकार हो गोंयचो सरकार म्हणून म्हणपाचे पसून लायकीचो ना.